गिरीश आज तुम्ही प्रोटेस्ट स्टार्ट केलं पुढे पुढे सर एक स्टेप तूच एकटाच यो पुढे तू लयता फर्स्ट तू पुढे तुमकां सगळ्यांक हांगा येवकार आनी आयज आमी हांगा जमल्या की एक आमची आसा ती सगळ्यांनी आमी प्रिजर्व करपाची. हांव सुद्दां हांगा ह्या गोंयच्या साहेबाच्या धर्तीचेर हांव रावता, बरे भाशेन रावता, पूण अशें जे पळय आयज चल्ला पळय पावर तो मिसयूज करून तो सारको आमकां वायट संकटान घालपाचें और हितून घालपाचें. आयज हांगा आमी प्रोटेस्ट करपाक आमचे GPCचे प्रेसिडेंट श्री गिरीश चोडणकर, आमचे महिला अध्यक्षा बिना नायक, आमच्यो दिल्ली ऑब्जर्वर डॉक्टर सीमा, तशेंच आमचे यूथ लिडर ग्लेन, आमचे यूथ प्रेसिडेंट ऑफ वरद मार्दोलकर श्री एडवोकेट वरद मार्दोलकर, आमचे सेक्रेटरी GPCचे जनार्दन भंडारी, तसेच आमचे महिला अध्यक्षा मारिया वारेला, आमचे सांताक्रूजचे आमचे लिडर बाबा म्हणटा आमी तेका आमी बाबा म्हणटाले, आनी आमचे GPCचे स्पोक्सपर्सन आर्किटेक्ट तुलियो डिसुजा, तसेच आमचे अनेक GPCचे पदाधिकारी जॉइंट ट्रेजरर सेक्रेटरी आमचे खेमलोबाब, तसेच आमचे सांताक्रूजचे यूथ लिडर यूथ प्रेसिडेंट शाही शामोणकर, आणि आमचे उपस्थित सगळे काँग्रेस आमचे सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीचे सांत आंद्रे कॉन्स्टिट्युन्सीचे धडाडीचे जेंका हांव ल्हानपणासून वळखता, आनी आमचे कायडो बाब तुका नमस्कार येवकार, बरें दिसलें आयज तूं आमचे मदीं आसा. आतां आमचे सगळे जाण आपापले मत व्यक्त करतले हांगा कितें घडलां पळय तें, आनी सगळे विचार मांडून जातकूच आमी फुडलो डिसिजन कितें घेतले हेजेर येतले. आनी आयची आतां ही हांव सर गिरीश सरा कडेन बिना मेळगडी मागता की तेंच्यांनी 2 उतरां सांगता. मॅडम फुडें तुमी फुडें फुडें. आज आमचे सगळे काँग्रेस फॅमिली हांगा जमिल्ले आसा in order to ask question to the BJP government, how can they have an illegal construction here? Initially there was a small hut just for the storage of coconuts, and this hut belonged to Mr. Maria Jose Pinto. He asked for the license for renovation license he had asked, and later on all the records were manipulated, and the petitioners who were there was Suvarna Lotlikar and Manish Munot. Now this Manish Munot is from Mumbai. As I have learned, he is the husband of Shaina, who is BJP spokesperson. Now what they have to do here, they have done all irregularities. They have violated CRZ. They have tried to take the permission from everyone. TCP Conservative, ASI, that is Archaeological Survey of India, six times Archaeological Survey of India, Delhi has objected to this construction, but still they went on constructing this particular building, which you can see at the back of me. Now let me tell you one thing. This BJP government, whether it is at Delhi or it is in Goa,
When ASI has given permission, it itself means they are hand in gloves, the Delhi BJP government and Goa BJP government. How can they erect a one floor building here, which you all can see? So with and health department, there was another permit there. All these departments have given permission. So this itself shows that BJP is trying to manipulate all the records. How can they have illegal construction in CRZ zone, which is next to a religious church monuments? So we object to all of us, object to that, and that's why we all of us are here. Thank you. Instead of conserving the heritage, next to a heritage site, St. Kajetan Church, within 100 meters range of it, we see a one-storied building which is being erected right behind my back. With all permissions, with all licenses, first coming from the CRZ. How can CRZ, the authority which is supposed to be a regulationary authority, give permission for an erection of such big building next to a heritage site? What are we trying to do here? Are we trying to destroy that rich heritage and culture that we have? Are we trying to destroy all the old monuments which we have just by erecting big structures, concrete structures next to it? What are we going to pass on from generation to generation? Why are they even kind of, having constructions like this erected with no authority raising or stopping it? BJP government is there in Goa. This building, which is now getting permission of all kinds from all authorities, ASI, CRZ, from the Panchayat, everywhere. TPC, Conservation Committee, they have also given them permission. With all permissions, in open this one they are sitting and they are doing this irregularities only because BJP government in the state is supporting them. Without the BJP government supporting, this wouldn't have been possible. And why? Because BJP spokesperson's husband is one of the stakeholders in this project. One needs to stop. One needs to save Goa. Rich heritage that you have of Goa needs to be saved right now. If all of us raise our voice, that's when it will be stopped. And I feel all need to join their hands as Congress has come out and spoken loudly against this issue and take it up in the future days so that this structure doesn't come up over here. Thank you. Old Goa is known for the religious purpose. आणि सगळे लोक आख्या संवसाराचो हांगासर येता आनी तेन्ना आमकां डिसेंबराच्या टायमार एक्सपोजिशनाच्या टायमार सुवात आसना हिंगासर पार्किंग करपाक लोकांक रावपाक आनी जरी तर हें तर दिलें तांकां रावपाक आमी खंय रावयतलीं आमचें जनरेशन भुरग्यांचें आख्या संवसाराक पडलेलें आहा ते येता गोंया बिकॉज तांकां लाभ आसा सेंट झेवियराचो. The Saint Xavier is the source of us. He is the helper of us. And without him, we cannot the whatever permission. Even if a small person wants to build a house, he has to make hundreds of trips. But the higher authorities gets sitting down every permission. So my request is to stop this and give us the liberty to use for our own good and for our future generation. Thank you. देव बरो दीस सगळ्यांक. तुमी जाणा आयज हिंगासर आमची ओल्ड गोवा हेरिटेज आमचो गोंयचो सायब फ्रांसीस झेवियर आनी हो गोंयचो सायबूच न्हू आमचो गोंयचो राखणदार आनी ही एरिया जावन आसा आमची हेरिटेज एरिया ही कोर एरिया जावन आसा आनी एका टायमार ह्याच जाग्याचेर पारीकारान टेम्पररी हिंगा टॉयलेट बांदलेले आनी हे टॉयलेट हायकोर्टाची ऑर्डर हाडून फादर बिस्माकान केस घालून ह्या टायमार एरियाचे ते टॉयलेट हायकोर्टाच्या ऑर्डरीचेर मोडून उडयलेले आनी आतां त्याच जाग्यार तेकाच तेंकोन तो हिंगासर येदी व्हडली बिल्डींग येता. BJPच्या गव्हर्मेंटाच्या टायमार हें कितें चल्लां हिंगासर गोंयान. ही बिल्डींग हिंगासर केन्नाच येवंक शकना कित्याक हिंगासर CRZ लागता प्लस हिंगा हेरिटेज झोन आहा आनी ह्या जागो हो सांबाळूंक जावो कित्याक हिंगासर लाखाचे लाख लोक येता गोंयान आमच्या सांत फ्रांसिसाच्या फेस्ताक
तेज्या एक्सपोजिशनाक लाखांनी लाख आख्ख्या संवसाराचे लोक येता आनी हे लोक हिंगासर येता कित्याक हिंगासर आमचे कल्चर पळोवपाक आनी आमच्या गोंयच्या सायबाकचे पळोवपाक आनी हो जागो आमी सांबाळूंक जाय हिंगासर आमचें पार्किंग जाता हिंगासर आमच्यान खुबशे आमच्या ह्या एरियाक आमचे सांबाळूंक आमी करूंक जाय तुमी पयला फाटल्या दिसांनी हिंगा डेल्ली आतां एक इगर्ज मोडली BJP गव्हर्मेंट आसलो आनी आम आदमी पार्टी हे दोन पार्टयो हिंगासर आसतना ही इगर्ज कशी मोडली हें तेणी आमकां सांगूंक जाय कित्याक तांकां ऑर्डर नासतना अशें मोडप लोकांचें चिंतप ना आनी पळोवप ना खंयची जात कात काडटा तुमी आनी आमच्याच रिलिजनाचेर अशें खुबशें वायट घडटा हें आमकां पळोवपाक बरें दिसना आमकां गोंयांत हिंगासर जात कात रिलिजन आमकां केन्नाच लागना आमकां हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम आमी सगळे एक जावन आमी चलता आनी अशेंच आमी चलपाचें आहा फुडें आनी आमी आसोसर हिंगासर असले डिविजनाक गोंयांत तरी जावं केन्नाच दिवचें ना आनी हांव मागताय गोवमेंटा कडेन हें पळय तेणी पळय बांदलां तेका ऑर्डर काडून हें तेणी मोडून उडोवपाचें कित्याक हेरिटेज एरियान आहा आनी आमी कशेंच जावंक आमी दिवचे ना देव बरें करूं. आज आमी पवित्र भुमीचेर सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या पवित्र भुमीचेर आमी आज हांगा हजर आसा आनी आमी पळयता की ह्या पवित्र भुमीचेर जी हांगा हेरिटेज सायट जावन आसा अशा जाग्यार ह्या बफर झोन म्हणचे परस हांव म्हणटा हो कोर झोन जो आसा ह्या झोनान हांगा स्ट्रक्चर उबें जाल्लें आसा ह्या सायडींतल्यान जर पळयत जाल्यार CRZ जर हो सरकार खरोच फॉलो करता आनी जर पाळपाची भाशा उलयता जाल्यार हें स्ट्रक्चर CRZान येता सो सगळ्या नियमाचें उल्लंघन करून हें स्ट्रक्चर हांगा उबें जाल्लें आसा आनी हें स्ट्रक्चर एका BJPच्या लिडराच्या घोवाच्या नांवार हांगा आसा 149चेर आमकां तें पळोवपाक मेळटा 11,900 स्क्वेअर मिटर टोटल 4/1 सर्वे नंबर 11,900 स्क्वेअर मिटर जमनीन हें स्ट्रक्चर उबें आसा आनी अशा ह्या सरकाराक म्हणजे ज्या स्ट्रक्चराक खरें कायद्यान परमिशन मेळना सो अशें बेकायदेशीररित्या ह्या स्ट्रक्चराक परमिशन घेवन हें स्ट्रक्चर हांगा उबें जाल्लें आसा ह्या हेरिटेज सायटाचेर हेरिटेज सायटाचेर हें जें स्ट्रक्चर उबें जाल्लें आसा हें आमकां नजरेक आतां जें आमी हाडून दिलां काँग्रेस पक्षान जें नजरेक हाडून दिलां हांव मागता की सगळ्यांनी ह्या इल्लिगल स्ट्रक्चर पळयता की चर्च डेमोलिश जाल्ली आसा हें तेजे परस वेगळें कांय न्ही हें पसून हो एक तोच प्रकार पूण वेगळ्या पद्दतीन केल्लो प्रकार तर हांव मागता की हो ह्या स्ट्रक्चरा विरुद्ध इल्लिगल स्ट्रक्चरा विरुद्ध जो आमी आतां काँग्रेस पक्ष हांगा लढो उबारतली ते डेमोलिश केले शिवाय आमी ओगी बसपाना सो हांव मागता आनी आव्हान करता की एक मॅसेज दिवया की अशें हें जें इल्लिगल स्ट्रक्चर्स जशें सरकारान पयर तांबोळे जे गाडे मोडून उडयले इल्लिगल स्ट्रक्चराच्या नांवान आज पर्यंत तांकां रिहेबिलिटेट करपाची खंयच परत भाशा करूं ना आनी तांकां रिहेबिलिटेट केल्लेंय ना तेंचो विशय तो मिटूय ना सो इतकोच जर सरकार इल्लिगल स्ट्रक्चर डेमोलिश करपा बाबतींत जर सिरियस आसा जाल्यार पयलें हें स्ट्रक्चर डेमोलिश करचें हें आमी सरकाराच्या नजरे हाडून दितले वेळ पडल्यार खंयच्याय थरार वचपाची आमची तयारी आसतली पूण ह्या सरकारा विरुद्ध आमी प्रखर असो लढो उबारतले. जशें पयर हांवें प्रेस कॉन्फरन्सान हें बेकायदेशीर बांदकाम हांगासर सर्वे नंबर 4/1 तितून चल्ला ताचो कांय भाशेन म्हज्या कलिग्सान उल्लेख केला आनी त्या प्रेस कॉन्फरन्सान हांवें डिटेल ही एज पर द ASI ही एक प्रोटेक्टेड एरिया whenever there is a protected area you cannot do anything in that protected area भायर एक दुसरी एरिया आसता थंय आमी म्हणटात प्रोहिबिटेड एरिया थंय कितें रिपेर रेनोवेशन कितें करपाचें आसा तें करूया आनी ताचे भायर फक्त थंय रेगुलेटेड एरिया पळय आसा त्या रेगुलेटेड एरियान
कांय भाशे डेव्हलपमेंट आर परमिटेड विथ सर्टन रिस्ट्रिक्शन्स. पूण ह्या जाग्यार ह्या पवित्र भुमीचेर जी कायद्या प्रमाणे जावन वर्तता एक प्रोटेक्टेड एरिया आनी तितून कसलोच डेव्हलपमेंट करपाचो कोणाकूच हक्क ना. आनी दिस फॅक्ट is clearly mentioned in the ASI letter and the final permission on 3rd of February 2020. फक्त तांकां रिपेर्स करपाक. कसले रिपेर्स? तेतून एज पर द रिकॉर्ड्स अवेलेबल एक नाल्लाचे लॉज आशिल्ले आनी त्या नाल्लाच्या लॉजाक रिपेर्स करपाक तांकां एट द मोस्ट परवानगी मेळोंक शकताली. पूण तांणी कितें केलें? ह्या सर्वे प्लॅनार 390 आनी 7 स्क्वेअर मिटराचो एक प्लिंथ बेकायदेशीर प्लिंथ दाखयलो. तो प्लिंथ खंयच दिसनाशिल्लो हांगा. ASIन हेजेर सर्वे केल्ली 2000 फेब्रुवारी 2018 तेन्ना सुद्दां हांगा फक्त एक धाकटुलें हट आनी हे हट नाल्लाचें लॉज. ताचे भायर CRZ, as per the Environment Protection Act and the CRZ regulations that are in force as per the 2011 notification, within 100 meters of the river is a prohibited area. It is a NDZ. आणि हे बांदकाम हे NDZान परवानगी दिल्या हे GCZN. ताचे भायर गोवा कन्झर्वेशन कमिटीन हांकां परवानगी दिल्या again illegally when only repairs are permitted. A reconstruction, in fact there is no reconstruction only, the construction of a new building to destroy this pristine and beautiful area, which not only is part of the protected area where there is St. Cathedral, there is St. Cajetan Church, Viceroy's Arch, there is also the Viceroy's Palace in ruins, and there is an ancient garden belonging to this old capital city. अशें आसतना ह्यो सगळ्यो परमिशनां बेकायदेशीर तांकां दिवन अंडर पॉलिटिकल प्रेशर ह्या BJP सरकारान ह्या पवित्र भुमीचो सारको वाट लावन दिलो. आज आमी मागता सरकारा कडेन ताबडतोब की परमिशनां फाटीं घेवची आनी ही पळय जागा आसा ती रिस्टोर इट बॅक टू इट्स ओरिजिनल पोजिशन. हो इश्यू सगळ्या आमच्या गोंयकारांक इज व्हेरी डियर बिकॉज ओल्ड गोवा इज अ पिलग्रिमेज सेंटर नॉट ओनली फॉर गोवन Catholics but people across the religious faiths, not only in Goa but all over India and all over the world. We appeal to the government not to destroy this heritage, and as a Congress party we are going to write to the UNESCO, this is one of the 7 protected sites of the UNESCO. We are going to write to the UNESCO telling them what is the government trying. Thank you. आयज गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी एक हेरिटेज सायट, वर्ल्ड हेरिटेज सायट जो BJP सरकार डिस्ट्रॉय करपाक पळयतात तेजेर आमचे म्हणयारे आर्किटेक्ट बाप्तुलियो, आर्किटेक्ट बाय रॉयला हांणी सरकाराच्या नजरेत हाडून जवळ जवळ 5 दीस जाले. तरी आसतना सरकारा कडल्यान कांयच उत्तर येना. एक हेरिटेज सायट जाका प्रोटेक्शन आसा वेगळे वेगळे कायद्याचें, CRZचे वेगळे वेगळे प्रोटेक्शन आसा, तरी आसतना केंद्र सरकार आणि राज्य सरकार कायदे बदल नासतना सपोज तांकां जर तेंच्या BJPचे स्पोक्सपर्सन जे शायना आसा ते बॉम्बे फायट करता की हेरिटेज प्रोटेक्शन करपाक आनी गोंयांक येता आनी प्रोटेक्शन्स आमचे जे हेरिटेज आसा वर्ल्ड हेरिटेज सायट ते डिस्ट्रॉय करपाक ते काम करतात. म्हणजे कसो डबल फेस. मुंबय ते फायट करता एक व्हॉलंटियर टू प्रोटेक्ट द हेरिटेज आनी गोंयांक येता आनी आमचे
हेरिटेज हांगा डिस्ट्रॉय करता. म्हणजे BJPच्या लिडराक कितें करपा जाता हेजे पयलीं आमी अनेक इश्यू घेतलेलो, आमी तो कोर्टांकूय घातलेलो आसा. मनोहर पर्रीकरान कशें करून सांगे तालुकाक फॉरेस्टांक इल्लिगली कन्स्ट्रक्शन केल्लें, तेजेर सरकारान सगळे कायदे भायर मारून आनी हांगा जो हेरिटेज सायट आसा थंय वेगळी वेगळी परमिशन तांकां दिल्या आनी कशें करून ही परमिशन तांकां मेळपाक शकतात. म्हणजे एक म्हणजे कन्जर्वेशन कमिटी, सो कन्जर्वेशन कमिटी हे तांकां लायसन दिवपाकूच शकना पूण दिलें. तेजे नंतर TCP हे CRZ वायोलेशन आसतना TCP तांकां लायसन दिवपाकूच शकना, सो सेकंड वायोलेशन. थर्ड हेल्थान NOC दिल्या. चवथी कन्स्ट्रक्शन लायसन दिला विलेज पंचायत, कारण विलेज पंचायत तांकां कंडिशन घातली ही हाडपाक. आनी आमचो जो पंच आसा हांगा आनी ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा तेणें परत तांकां लेटर पयर बरयलां आनी सगळे डॉक्युमेंट्सूय मागोवन घेतल्यात की तांकांय मिसगायड केलें की तेणी सगळे लायसन धाडले आनी तो एकलोच ओपोजिशनाक आशिल्लो. तेजे नंतर आर्कोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया हांणी ताका परत ऑब्जेक्शन हाडलें आनी तरी आसतना ऑब्जेक्शन हाडून सुद्दां कायदो बॅन करपाक शकता BJPच्या टॉप लिडरांक. ना खावूंका ना खाणेनुका उलयतालो आमचो बाब नरेंद्र मोदी. हांगा पळयात की कशें वायोलेशन. हांगसरल्यान दर्यो खंय आसा आनी कन्स्ट्रक्शन सायट खंय आसा. हांगसर पळया हेरिटेज सायटीक भितर म्हणजे सामके कोर एरियाक जंय परमिशन दिवपाकूच शकना. आतां हें लॉज नाल्लाचें, हें नाल्लाचें लॉज अशें आसपाक शकता. तुमी तें एक्झॅक्टली हें पळयात. सो आमी ह्या सरकाराक इल्लिगलिटीज आनी गोंय ह्या हेरिटेजी खातीर हजारांनी ट्युरिस्ट गोंया येतात तें डिस्ट्रॉय करपाक ते मुखार सरल्यात. आनी त्या खातीर ताचे निशेध करपा खातीर आनी सरकाराचें केंद्र लक्ष केंद्रीत करपा खातीर आयज आमी सगळे हांगा येवन प्रोटेस्ट करतात सरकाराचे दोळे उगडपा खातीर. आनी मागता सरकारा कडेन इमिजिएटली हें कन्स्ट्रक्शन पयलीं बंद करचें आनी इमिजिएटली जे कोणी इल्लिगली परमिशन हांकां दिल्लें आसा तेंचेर इमिजिएटली एक्शन जावपाक जाय, तांकां सस्पेन्शन जावपाक जाय. ना जाल्यार आमची जी हेरिटेज ही आसा गोंयची ती एकल्यान सुरू केली जाल्यार हो रूल जातलो. आयज जर हे अलाव जालें हांगा जाल्यार हे एग्जाम्पल घेतले आनी वेगळे वेगळे परमिशन मागतले. खूब जाणांले प्रॉपर्टी आसा ते म्हणटले शायनाक जर हांगा परमिशन मेळटा BJPचे स्पोक्समॅन म्हणून जाल्यार आमकां कित्याक ना. आनी प्रत्येक जाण हेरिटेज सायटी भितर इल्लिगली कन्स्ट्रक्शन स्टार्ट जातलें, सरकार ताका आडोवपाक शकपाना. Girish Babu, if construction not stopped, then what will be your further course of action? Advocate Carlos is the chairman of the legal cell. Good evening to all of you. And this is a very serious matter because according to us, heritage, environment, these are very dear to everyone. And it's heritage which is actually keeping with the environment which keeps Goa going for what Goa is known all over the world. So you see, एक सांगूच होता पयलें स्टार्टिंगा हे नाल्लाचो नाल्ला लॉज म्हणून टॅक्नॉलॉजी यूज करून उजार करून थिंगा नाल्ला लॉज म्हणून ते रिपेर करूंक सोदता. हे कोणाचे बुद्ध ती चोवपा पडटलें कित्याक असले फोटिंगपण आमी जाणात डे इन एंड डे आउट चोयतात. सेल्युटाचे गायले म्हूण एक शॉप आहा जाल्यार एक हावज आहा जाल्यार लॉज आहा जाल्यार तें लिगल जायना. सो ते घर आशिल्ले वा नाशिल्ले ते सगळे आमी डॉक्युमेंट काडटात. थोडे डॉक्युमेंट आसात आमकडे. आनी आज सांगले सगळे स्पिकरान सांगले ते CRZ लागता आनी एन्शंट मॉन्युमेंट्स एक्ट लागता. हो जमीन आसा तो प्रोटेक्टेड सायट म्हणल्यार it is like what we call red zone where there is nothing can be constructed. See, just like CRZ, there are zones. There will be afterwards 100 meters, 200 meters, but this is protected site. So this is within the red zone and nothing can be done. Now, we are looking at the documents and I think we will take this case forward so that we can vindicate and protect not only the sacred lands, not only relating to this place, whether it's dealing with old Goa, but every other place where sacred land in Goa is thought to be trampled upon, taken over by the real estate lobby, and trying to finish the unique identity of Goa, we will fight and we will protect. Girish Babu. Yes. Girish Babu.
If this construction has not been stopped, then what will be the further course of? See, as our learned lawyer, who is the chairman of the legal cell, and our architect, Bob Tulio, that day also he said, and today he has also said that we will write to UNESCO. So we will work out on all the legal options before us, whatever legal options are available. Because see, एक कायदो जर करता, कायदे आता हो रस्तो असा, आता ह्या रस्त्याचेर घर बांदपा येना. सपोज कोण तरी परमिशन दिता ते रस्त्याचेरच घर बांदपाक, ती गजाल हांगा जाल्ली आसा. म्हणजे जंय कांयच करपाक शकना थंय आयज कंस्ट्रक्शन चलता. म्हणजे हो सरकार कसो चल्ला केंद्राचो आनी गोंयच्या राज्याचो तेजें हें प्रतीक. सो जे गरज आसा, कारण गोवाक जो टुरिजम एक येता, टुरिजमांतले म्हाका दिसता 50% टुरिस्ट ह्या सायटीचेर येतात. This is a world heritage. I will make one direct allegation against the government. It is just simple as this. If you are with the government, you will be protected. If you are not with the government, you will be attacked. You see, this is all over India. This is a phenomenon. I don't want to speak only about Goa. This is all over India. Central government, which is the custodian of heritage environment, on 19 February 2021, brought out a circular misaligned all illegalities. This matter has been stayed by the Bombay High Court. We have also filed a petition here in Goa in relating to that Sunburn Beach Club, and that matter will be adjudicated over here. But Bombay High Court in Bombay has stayed that notification. This is a license to commit illegalities. This is a license which they are allowing by executive action. It's a total fraud. And to answer your question specifically, if the government doesn't stop, we will explore legal options to get the stay from the proper So courts. for how long you will wait? We are working on it because you see, RTI, unfortunately, things are not in public domain as they should be. We are also trying to enforce that everything should go up in the public domain. And if the documents are given to us within 24-48 hours, I think another 24-48 hours we require so that we can work and we can file the petition. The moment we get the documents, we will immediately file the petition. We will keep you all informed also. This is the second step that we have initiated. First is that through press conference, आम्ही सरकाराकडे मागणी केली. सरकार रिस्पॉन्ड जायना. नाका आशिल्ले थंय कोणाक बारीक बारीक गरीब लोक आसा, कोण पोट भरतात, ते इलिगलिटी म्हणटात तुमी डेमोलिश करतात. आनी हांगा हे शायना तुमगेले स्पोक्स पर्सन म्हणून ताका तुमी प्रोटेक्ट करपाक सोदतात, म्हणून तुमी हें अलाव करतात. हें जर अलाव केलें जाल्यार गोंयच्यो वेगळे वेगळे इलिगलिटी सगळे करतले. हें एग्जाम्पल जातलें. हें लोकांचे मुखार एग्जाम्पल जातलें. तें बंद जावपाक जाय. म्हणजे तुमकां पावर असल्यार तुमी कितेंय करपाक शकता. कायदे बेन तुमी सगळे कायदे चेंज करपाचे, कायद्यान बसोवपाचें. जर जातात जाल्यार तुमकां दिवपाकूच जाय जाल्यार. पूण कायदे तुमी सगळ्यांक बुलडोज करतात. कोणाचें ऑब्जेक्शन आसा तें बुलडोज करतात आनी तुमी ह्यो इलिगलिटीज अलाव करतात. दीस इज नॉट. गिरीश बाब, हो इश्यू तुम्ही कितलो लावन धरतले? कारण फाटीं सुद्दां तुमचे खुबशे प्रोटेस्ट जाले की फुडें मागीर फॉलोअप जायनाशिल्ले. सो हो जो आतां इश्यू आसा तो तुमी खंय मेरेन व्हरतले? म्हळ्यार कितलो तो जर स्टॉप जायना जाल्यार तुमी फक्त म्हणलें लिगल, पूण कन्स्ट्रक्शन जर चालूच रावलें जाल्यार कितें करता? आमी एक म्हणजे आमी उगी रावले ना, प्रेस कॉन्फरन्स घेवन उगी रावले ना. आयज आमी ह्या सायटाच्या एक्झॅक्टली मुखार येवन आमी प्रोटेस्ट सुरू केल्लो आसा. ज्या कारणान लोकांक पटोनी आमी कितें सांगताले तें रॉंग नाशिल्लें म्हणून. आमी एक्झॅक्टली दाखयता कन्स्ट्रक्शन कशें आनी कशी इलिगलिटीज आसा त्यो. आनी खंयचोच इश्यू जो आमी घेतला तो आमी प्रोटेस्ट करीत रावले. कंटिन्युटी लायटीचें बील जावं गव्हर्मेंटा कडेन डिमांड, कितल्योश्योच आमचे डिमांड जे आसात सरकारान खूब फावटी फुलफील केल्ले आसात. आमी जे डिमांड केले आमी प्रोटेस्ट चालू दवरलो. आमी लोकांचो आवाज जावन काम करतले. हो सरकार आसा तो एडमंट आसा, हो सरकार आसा तो करप्ट आसा, हो सरकार आसा तो बेड्डो आसा, हो सरकार आसा तो ताका कुड्डू जाल्लो आसा. ताका फक्त इलिगलिटीज आनी पयशेच दिसतात, बाकीचें कांय ना. बट ओपोजिशना असलें लिगल असल्यार ते इलिगल करता म्हणटा तुमी, आनी तुमचे जर पावरा असले जाल्यार ते इलिगल असल्यार तुमी लिगल म्हणटात. सो आमी जशें कार्लोस बाबान सांगलां, जशें तुलियोन सांगलां, आमकां ज्यो ऑप्शन आसात आमी फायट करीत रावतले आनी सरकाराक ह्या उगडे करतले. कशें करून हें करतले. वोट ऑफ तेंगीत
हांव सायमन कायत सांत आंद्रेचो काँग्रेस फडेकाण सपोर्टर आनी वोटर भुरगेपणासान आयज आमी जें कितें आमच्या लिडरान हिंगा येवन सांगलां तें तर सरकार आयकोंक तयार ना. वेळ येयल्यार आमी हातीन येवन आमी सगळे गोंयकार एकठांय जावन मोडटले हें आयज म्हजें सांगणें. सरकार कसलो चोरांचो गोंय फुटल्या सरकाराचे दिसती पडना. ह्या जाग्याचेर बिल्डींग येताय तें कितें म्हणजे फकत तुमी बसोन बीजेपी गोंयच्या लोकांक फटयताय. काल एक आम आदमी येयलोलो इग्रोज मोडली दिल्ली आनी हिंगा आमकां गोंयकारांक पिच्यान काडूंक येयलोलो आनी बॅनर मारलेले Arjun Kejriwal, Goa loves you. We hate you, Arjun Kejriwal. You have no right to come again in Goa. हांव सगळ्यांक तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तुमी हिंगा हाजीर जाले तशेंच आमचे रिपोर्ट सगळ्यांक तुमकां काळजांतल्यान देव बरें.